नमस्कार, म्हजें नांव रमेश वेळीप। सांगपाचें म्हळ्यार आयज आमच्या गांवांत एक मोठें संकट आयिल्लें आसा। पारेमळ खोला हांगासर एक नुस्त्याची फॅक्टरी येता, सायडीनच उदकाची न्हंय आसा। फाल्यां ती फॅक्टरी जाली जाल्यार सगळे घाण ती न्हंयेन सोडटले आनी न्हंय पोल्यूट जातली। त्या न्हंयचे उदक पारेमळ टू साळेरी वता। पारेमळ कुडय आंबडे कारेगाड साळेरी आनी आगोंदा ह्या न्हंयच्या उदकाचेर डिपेंड आसा। सो तेका लागून फॅक्टरीचो विरोध करपाक फाल्यां म्हळ्यार संडे सांजेच्या 5 वरांचेर पारेमळ खोला हांगा सभा दवरला। सगळ्यांनी मोठे संख्येन उबे रावचे। देव बरें करूं।